Ami sogli koyar saya, amco yakni bidor sorda. Ami sogli yukar diruya, amco yakni bidor sorda. Ami sogli yukar diruya. Calvaribe nasortolo amitatum vato geoya sorgi jevon tovatolo ami jevo kaiti zamya sorgi jevon tovatolo बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सगळ्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवसमोर आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सवे आसूं. आणि बाबानो ह्या बलिदानान फावदेपरी भाग घेवचे खातीर आमच्या अंतस्करणाची चौकशी करूया, आमचे मन शांत करूया, आमच्या जिवितान भितर सरुया आणि आमच्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्वोपेदार देवा आनी तुमकां बाबा विनिलो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगतां, मोनान चिंतून तोंडान विचारून वायटादारून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या वर्सांत भाग्यां ती सदांच सत्वार बरी सगळ्यांक दवरिता आनी भोगता आनी तुमकां बाबा विनिलो मुशी खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सत्पदवीदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावून सुमिया काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सुमिया काकूट कोर. प्रार्थ करुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. देवा आमच्या बापा, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्या सर्गीच्या राजाची दारां तूं उगडटाय. तुज्या सेवकांक तुवें दिल्ली कृपा वाडय. अशीं जांकां सर्व पातकांतली तुवें नितळ केल्या तांकां तुवें बासायलोली देणी फावो कर. आमच्या समयार ज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवण चलयता सासणाच्या ससनान. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचो. इस्तेवान महाधर्म सभेच्या वांगड्यांक म्हणले, तुमचे कांटे कितले निबोर, तुमचे मन आनी कान ओन बाबार्थ्यांचे. पवित्र आत्म्याचेर तुमी सदांच आड वेतात. तुमच्या पुर्वजांनी केले तशेंच तुमी करतात.
खंयच्या तरी प्रवाद्यांक तुमच्या पुर्वजांनी दुमाळो दिनासतना दवरला प्रमाणीक तो येवचो आसा म्हूण आदी फुडेंच परगटलेले तांकां तांणी जिवेशी मारले आनी तुमीच ताचो घात घेवन ताका जिवेशी मारलो. तुमकांच देवान दुता उदेशी सुमूट दिल्ली तरी तुमीच ती पाडूंक ना. हे आयकून तांच्या काळजान राग शिजतालो आनी ते ताचेर आड आपले दांत किल्लूंक लागले. पूण इस्तेव पवित्र आत्म्यान भरून स्वर्गाक तेळून पळोवंक रावलो आनी ताणें देवाची महिमा देखली. आनी जेजूक देवाच्या उजव्याक आसलोलो पळयलो. ताणें म्हळें, पळयात स्वर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशाचो पूत देवाच्या उजव्याक उबो आसलोलो म्हाका दिश्टी पडला. पूण ताणें व्हडल्यान उयेली मारल्यो आनी कान बेरे केले आनी सगळे ताच्या आंगार गेले. उपरांत ताका शारा भायर घालो आनी फातरांनी मारलो. आनी साक्षीदारांनी आपली आंगावळी एका तोंडाट्याच्या पांयाशी दवरली. त्या तोंडाट्याचें नांव साऊल. इस्तेवाक फातरांनी मारताले तेन्ना ताणें अशें मागणें केलें, सुमया जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. मागीर दिमी घालून व्हडल्यान ताळ्यान ताणें म्हणलें, सायबा, तांकां ह्या पातकाचे गुन्यांवकार करूं नाका. आनी हें म्हणून तो अंतरलो. ह्या खुणाक सावलो सारको कबूल जालो. देवाचे उतर हे देवाचे ओळखकार. देवाचे उतर आमी आयकलां. ह्या देवाच्या मोगाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो म्हणुया. सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तूं म्हजें खडप, तूं म्हजें थार दी, तूं म्हजो किल्लो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें खडप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलोय, म्हाका वाट दाखय. जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा विस्वासी देवा, पूण हांव सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतां. तुज्या मोगा खातीर हांव आनंदान भरतलो आनी मुरगडटलो. जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुज्या चाकराक संतोश भरीत कर. तुजे माये मोगान म्हाका सुरय. मनीस लोचंडा मांडटात तेन्ना तुज्या गोपान म्हाका लिपोवन आसरो दिया. जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. शिव वर्तमानांत आमची काळजां मनाक तयार करून आमी सगळीं तयार जावया. सर्वेस्पराचो ईश्वर, सर्वेस्पराचो ईश्वर. जेजू म्हणटा, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कधीच भूक लागची ना. सर्वेस्पराचो ईश्वर, सर्वेस्पराचो ईश्वर. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. लोकांची उर्पोची जेजूक म्हळें, तशी जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरचे खातीर कसली खुणा करून आमकां दाखोवशी. तुज्यान कितें करूंक जाय? आमच्या पुर्वजांनी ओरोड्यांत माना केलो. ताणें तांकां सर्गीचो उलो खावूंक दिलो. अशी
बरयलेलें आसा. जेजून तांकां म्हणे, हांव तुमकां सच सांगता, मोइसेसान तुमकां सर्गीचो उंडो दिवंक ना. तुमकां खरो सर्गीचो उंडो दिता तो म्हजो बाब, कित्याक जो स्वर्गार रावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो आत्मो, देवाचो उंडो. तांणी ताका म्हळें, हो उंडो आमकां सदां दी. जेजून तांकां म्हळें, हांव जिविताचो उंडो. म्हशीशी येता ताका कधीच भूक लागची ना, आनी मागीर म्हशीर विस्वास दवरता ताका कधीच तान लागची ना. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानीये. म्हाका तुका क्रिस्ता. पयलीं बाबालो, पावसाळो येयलो म्हणटच पावस पडल्या उपरांत थोडे दीस थारल्या उपरांत जे गोरू बी आसात ते गोरूंक भायर सरतात मातशें वत पडलें म्हणटच नुस्तें लागतलें म्हणून. आनी म्हशी हवी तीच आसली. तेन्ना सिंबारीन शिकता आसतना घरा आयल्या उपरांत पावस पडटालो तेन्ना, आनी पावस गेल्या उपरांत वत कशें आयलें म्हणटच सितारी घेवन गोरोटी घेवन गोरोवंक वचप. केन्ना शिताचे गोटे ओ उंडो ओ पीठ घेवन वेतालो. जेन्ना तर आमी तर ते उंडे घेतलो ओ पीठ घेतलें ओ गोटे घेतले आनी ते दोरयेन तर मारले, उदकान मारले जाल्यार जायतीं नुस्तीं एकटवतालीं ती खावंक. आनी ती खावून इतली एकटवतालीं ती झगडी कशी जाता कशी दिसताली आनी काबार जाली म्हणटच नाच जाताली. दुसरे कडेन तर मातशी थंय धांवताली. कितें दाखयता, जंय खावड आसा थंय ती धांवून वेताली आनी खावून दादोशी जाताली. जंय जंय पडटा थंय धांवताली. आयच्या सेवा धर्मान तर आमी पळयलें जाल्यार असलेच कितें आमी पळयता. आयच्या सेवा धर्मान आमी पळयलें जाल्यार असलेच कितें आमी पळयता. जंय नुस्तीं एकवटात, जंय उंडो आसा, जंय सिताचे गोटे आसात, जंय पीठ आसा, खावून दादोशी जाता. आयच्या सेवा धर्मान असलेच कितें आमी पळयता. जेजून पांयश्या वयर लोकांची भूक मारलेली, उंडे वाडोवन सोडून आनी माचड्यो ती खावून दादोशी जाल्ली. ती खावून दादोशी जाली देखून जंय जंय जेजू वेतालो ताका ती सोदून काडटाली खंय गेला तो, आनी ताची फाटल्यान ती वेताली ताका सोदीत. उंडे खावून दादून सोडटा तसल्या उंड्या खातीर दास्ती घेवं नाकात, पूण सोरना तसल्या वस्तूची दास्ती घेयात, अदीक दास्ती घेयात जी केन्नाच काबार जायना. आनी तो उंडो कोण दिता जायत? तो उंडो जेजू खूब दिता, कित्याक तोच जावन आसा जिविताचो उंडो. ते म्हणटात आमकां मोइसेसान माना दिली, सर्गीचो उंडो दिलो. जेजू म्हणटा ताणें दिवंक ना, पूण हांव सर्गीचो उंडो जो म्हाका खाता तो दादोशी जातलो, ताका केन्नाच भूक लागची ना. जो म्हजेर विस्वास दवरता ताका तान लागची ना. भयणी बाबांनो, हो उंडो जावन गेलो बाकियोस्तेवाच्या जिविताचो माज. हे उंडो जावन गेलो ताची खाण जी कोण जेजू
ताय आसलो आनी ह्या जेजूक घेवन तो ताकाच गवायकी दितालो. गवायकी कशी दितालो? तांकां विचून काडलेले विधवांचे अनाथाची सेवा चाकरी करून, दुबड्याची सेवा चाकरी करून उर्बेन पवित्र आत्म्याच्या बळान तो ती सेवा करतालो. सेवाच करिनासलो, देवाचें उतोरूय थंय परगडटालो, वायटा आड निशेध मारतालो, पिडापिडीक लागून फुडो पडतालो मोगान, कित्याक हो उंडो ताच्या जिवितान भितर आशिल्लो. हो उंडो ताका बळ दितालो, हो उंडो ताका उजवाड दितालो आनी ह्याच उजवाडाच्या बळान म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या बळान तो सगळ्यांक फुडो करता आनी ह्याच बळान भरून जेजू भाशेन ताची वागणूक जाता. जेन्ना ताका पिडापीड दितात तो तांचेर बळ करिना. सोमी दिसती पडटा म्हणटा सर्गार बसलेलो, स्वर्ग उक्तो जाल्लो म्हाका दिसता, सोमी स्वर्गार आसा तो म्हाका दिसता. तेन्ना ताचेर फातरायताले, फातरावन मारताले तेन्ना ताणें म्हणलें, जीव सोंपोवच्या आदी म्हजो आत्मो तुज्या सोम्या तुज्या हातान घे आनी आपल्याच्या मरणाचे तांकां जबाबदारी कोण नाका, तांचेर पातकाचे फरमोण मारी नाका. जशें पळय जेजून आपल्या जिवेशी मारतल्यांक बक्षिलें तशेंच तोवूय बक्षिता. आज आमकांय अशेंच करूंक आयचो सेवा धर्म करता. ह्या उंड्याक आमच्या जिविताचो मास करूंक, हो उंडो आमच्या जिवितांत शेवूंक आनी शेवून जेजू सारकी जावंक, जेजूची चाल आमी आपणावंक, दुबड्या तांयक हुस्को दाखोवंक, मोग दाखोवंक, काकलूक दाखोवंक आमकां उलो आसा. पूण ह्या दिसांनी ह्या जेजूक आमकां उंड्या रुपान शेवूंक मेळना. पूण होच जेजू आपल्या उतरा उदेशी आमचे भितर येता, आमकां बळ दिता. म्हणटच हें उतर आमी घेवया. तो उतरान आमच्या आत्म्याची भूक तान मागता आनी जो मनीस ताचें उतर पाळटा, तशें उतर वाचता, तशें उतरा प्रमाणे आपलें जिवीत जिवंक प्रयत्न करता, ताका सोमी उजवाडान भरता. तर भयणी भावांनो, ह्या बलिदानान भाग घेतना मिसाचे भेटेचो अदीक आनी अदीक मोग करून, जेजूक आमच्या जिविताचो मास करून, ताचे शिकून आमच्या जिवितान आपणावन दुसऱ्या ताई जेजू भाशेन मोगाळ, दयाळ, काकलुसार जावूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया. म्हज्या भयणी भावांनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पोद्विदार देवपाक मानतात तसली सावण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी आमच्या नाक्या भविष्य विचारावा सगळेच कोण मानून घेऊ. बापा, सगळ्या देण्याच्या दाताराक तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा, उपकारी काळजान तुका ही देणी वोमता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केली, तशेंच सर्गीचो तो उतरा व्हरतो अप्रेमी संतोश
आपणाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुझे सोबी आसूं तुझे सवय आसूं. आमची काळजां उबारूया सर्वेश्वराय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवा आसूया अशी आमी करूं फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सरकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो आनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दाबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारदी सावन तुजे मुखार सदां आमची राखण करता एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सासणाक आसा जिवो देखून पासकाच्या सदोसाच्या नदार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दलदलाचो सर्वेस्वर स्वर्ग आनी संसार पावला तुज्या वैभवान उंच गीत गा जय जय. सर्वेस्वराचे नामी येता ताका जय. उंच गीत गा जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरून सोसूंक वेची आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर उरची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवास ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हातलें येयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कोराची हेरोद पातकाचे वखसणे वेंच तुमची बस आनी सगळ्या सुंच्या बस ते वारून करी हे म्हज्या उगडासा घरांत. बावार्थाचो घोट परगटुया तुज्या खुर्सा आनी उलोवचोवणपणा वरवीं तुवें आमकां सडयली सम्या संवसाराच्या सरवंटरा आमची सरवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुलोवचोवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणेची काल्स तुका समोर दिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिलवासता आनी तुजी कूड आनी रगत शेवतल्या मासवेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची कापलीक कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समस्तांक तुजें पूर सोडीत मुखार मोड पडून फावो कर
आम्हा समेस्तांची कधी करून हे पिड्येंत कश्टावतल्यांची दया कर म्हूण आमी मानता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, भाग्यवंत जुझे तुजो पोती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व खाडी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर, भाग्यवंत आग्नेस, भाग्यवंत जुझेवास, भाग्यवंत फ्रांशीक शावेरा सांगाता सासणाच्या सुखान आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Dia Gesù orfei, dia Gesù sagata, dia Gesù dai, pobitra atmecha ekpona, surpodvedar bapa, survondonani voivotuka, sasnacha sasna. Amen. Gesù आमच्या जिविताचो मास्तर, ताचे साथ केले आमी सगूंक, ताचे शिकून आमच्या जिवितान आपणावन शिकूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुरस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आघातांतली वाटाय. त्या त्रासाची पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजी पवित्र सवेच्या बाबडताची दीस घाल, आनी तुजी खुशी पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. सुम्या जमीन म्हाका फळना, पूण तुजे काच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कवया मोगाडा जेसू, तूं भोव पवित्र संस्कारान आजीत आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूंवर हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवूंक आशा. ही घडये तुका हांव संस्कारान घेवूंक शकना, म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण बावडतान समजून हांव तुका भेमयता आनी आखोच तुका एकवटता. तुजे कडसून वेगळो जावंक केदीस म्हाका दिवंक नाका. आमेन.
प्रार्थूया. भोव मोगाल बापा, तुझ्या भुरग्याची तुझी दयाळ दीस घाल. पास्काची सुबोरवणीन तुझ्या सस्नीक मोगाची गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर आमकां पुनर्जिवन जाल्ल्या जेसूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनर्जिवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेसू बरोबर मैबेवन कर क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे समय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वरदान. खेरीत मागणे सर पदवीदारा आनी काकलूस सरा देवा, तुझे आख्खे रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टोतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवलायेन आयकून घे. ही अशीच सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतर काल येवन हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतलेल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वाशीन वेगीची विकूनच सोदून काडून आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुज्या जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. संसार सोपोर्या तुमचे सांगाती आसा. संसार सोपोर्या तुमचे सांगाती आसा. आके पृथ्वीर वचत मोची बोली खबर सगल्या मनशांक सांगात. मोचे शिरसाकुडात तुमकां आज्ञा दिल्या तितल्योय पाडूंक लाया. संसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती आसा. संसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती आसा. मोगलाचे सूत जिविताचो मोलो तूं. बरें जिवीत तुजेच कडल्यान फावो जाता. तूंच तो आमचे सोडवणे खातीर दिवून आयिल्लो खरो. वेळार तुज्या प्रार्थनेन आमच्या मदल्यान ओळखून घेता. तुमच्या जिविताचो उंडो आमकां जिवीत दिवचे खातीर आमचे मदत आसा. संवसार सोडोपर्या तूं आमच्या सराकार जियेताय. पवित्र आसने ओळखून घेवन
सगळे धार्मिकायेक खालतिकायेक आमच्या काळजापणाचो नमस्कार आमी तुका दिता. दर पवित्र संचमध्ये कसलीच गायना घेवन मंगळाचे जून तुझे काशेले कोण आमी आपणावंक सोदता. मिसाची भेट आमकां दुयेंतल्या क्रिस्ती भावांतल्या जिविताचें घाण, जिविताचें जीवन ही पवित्र मिसाची भेट तुझेच मोगाची देण्या हे पवित्र साक्रामेंटा खातीर आमी तुका देव आसता. ह्या पवित्र संस्कारांतल्यान तुझें जिवीत आमचें जिवीत एक जाता. ह्या रुपांत आमच्या काल सांगता तेन्ना जियेता तो हांव पूण क्रिस्त म्हजे सगळें जियेता हें सोग जियेत आमकां बोड मेळटा. मंगळाची सर एक म्हयनो मायज जालो. ह्या पवित्र साक्रामेंटान आमी यादनीक ही समोर उरतात जाल्यार आमचे पोरची ही पयस आसा. ही पिडेक लागून सरकारान घातलेल्या नेम कायद्याक लागून ह्या पवित्र संस्कारांतल्यान उण्या रुपान तुका घेवंक आमकां मेळना. आमी ह्या सायेन जाणां हो तो दीस आशो पळयत आसा ज्या दिसा परतून देव मंदिराची दारां उक्ती जावन आमा सोमेस्तान आमचे पोरचे वा जिविताचो उंडो फावो जातलो.
दिसांनी ह्या पवित्र संस्कारांचे फुडें याद करता आसतना आमकां जाय त्या जाणांक ह्या संस्काराचे खाशेलेपण ताचें म्हत्व कितें तें ओळखूंक आनी जाणूंक आदार जाला. दर आयताराक जायते जाणां आनी दर दिसाक कांय थोडी जाणां दिसपट्टे मिसाचे भेटेन वांटो घेवन हो जिविताचो उंडो आपल्याक गोड आनी घोटाय बुजवण आदार होच जिविताचो उंडो म्हाका आला शिरो अशें समजून आपलें क्रिस्त जिवीत जियोंक वावरताले. आयज ओतमिकताय हे संबंद आमी सांबाळून वावरता आनी आमच्या भावांत जिवो दवरता. मंगळाचे सो हे आमच्या गरजेचेर तुजो आशिर्वाद कर. बरी करून ही जी भावा भयणां जी तुका शेवूंक आशेता जाच्या जिवितांत तो जिविताचो माज जालो, जाच्या जिवितांत तो जिविताचो माज आसा, जाच्या जिवितांत तो जिविताचो माज सदांच आसतलो, जे भाशेन इस्तेवाद हो जिविताचो उंडो ताचें पिवण खाण हो जिविताचो उंडो ताच्या जिविताचो भाग ताच्या जिविताचो माज जालो. ह्या खातीर तुज्याच खातीर तो जियेलो, तुज्याच खातीर तो मेलो. जाय तें आमकां ही पवित्र मिसाची भेट आमच्या दिसपट्ट्या जिविताचो एक मुखेली भाग आसलो आनी जायत्या जाणांक तो आजुनूय आसा. देखून ही मिसाची भेट आमी भेटयतना ही घडये फेसबुकाचेर पळोवंक मेळटा, ती पळोवंक आशेता, पळोवंक तुका वेळ दिता. तातूंतल्यानूच हे परिस्थितीक लागून आपलो भावाड जिवो दवरूंक वावुरता. मोगळ्याचें सून तरी तुजो आशिर्वाद तुज्या पाटणावराचेर घाल आनी ह्या संस्काराची गोडसाण, ह्या संस्काराचो मोग अदीक आनी अदीक ताच्या काळजांत मनांत वाडय. ज्या पुरबाय संस्काराची आमच्या काळजांत तुवें रेगयल्या ह्या पुरबाय अदीक चड मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतना अदीक खोलायेन, अदीक मोगान, अदीक लागशिल्ल्यान ती आमी समरुंक हातूंत वांटो घेवंक तुजे कृपेन आमकां बोल. भगवान जेसू हे पिडेन कश्ट जाल्यार बाबा भयणांक आमी तुज्या हातांत घालता आनी तुज्या पवित्र आसणेन आमचे मदें जी हे आसणें ओळखून घेवन जेन्ना ही मागणी आमी करता ती एक खोल भावार्थाची समरुंदी जाता. When we offer our prayers, when we come before you in your divine presence, before your majestic presence, we believe that these moments are moments filled with grace and power, that whatever we bring at this moment before you is blessed, is rewarded. And that's खातीर मंगळाचे सून तुझे जिवे आसने ओळखून घेवन ह्या आमच्या
पिड्याक सांपडलेल्या भावा भयणांक संवसारभर जी हॉस्पिटलांनी आसात, जी कडेन गंभीर परिस्थितीत आसात, थोडी कडेन इलाज घेवन सुमाराचे आसात, कांय जाणां कडेन बरी जावन घरा वचपाचे वाटेर आसात. सगळ्यांक हे पिड्येक जाचे अनुभव भिरांतीचे जाल्यार, हे पिड्येक जी बाबा भयणां आखांतली ताका आपूण मरताशें जाल्लें, कांय जाणां ह्या वायटांतली निवारल्यात. सगळ्यांक तुज्या पवित्र आसनांत आमी घालतात. जें बरेपण ताणें अनुभवलां त्या बरेपणा खातीर तीन वाचतना तूंच ताका रात आनी सांबाळ. आमच्या जिविताचो दोनी तूं एकलोच. तुज्याच हातांत हे आमच्या बाबा भयणाचें जिविताचें समर्पण आमी करतात. ताचे बरोबर ताच्या कुटुंबाचे वांगडी, ताचे हुस्के कोती, ही पिडेक सांपडलेल्या बाबा भयणाची सेवा चाकरी करतली. दोतोर, नर्सी, पॅरामेडिकल स्टाफ, सफाई सुफाई करपी, कचरो भायर उडोवपी, फार्मासिस्ट जावं अँब्युलन्साचे ड्रायव्हर्स, दुसरो बारीक मोठो लोक, सगळींची कोण आपले हात बड घालतात. हे पिडेन एकवटार एक मनान झुजूंक एकामेका सगळे मोग मैपास दाखोवन मोगला जेसू तुजो आशिर्वाद घाल, पुराय सांबाळ. जायत्या जाणांच्यो अडचण्यो हे पिडेक लागून वाडल्यात. जावं बोटीचेर वावर करतले आमची भाव भयण शिरकून उरल्यात. कितले आमचे गोंयकार आपल्या गांवकारा येवंक सोदतात. हे दिशेन बरी जायतो वावर चालू आसा. अधिकार आसलेल्यांनी कांय कांय निर्णय घेतल्यात, त्या फुलवण जावंक आमी मागतात. ताच्या वांगडा दुसरी कितलीं बाबा भयणां दुर्बळ, गरीब, घरदार नाशिल्लीं, आमच्याच भारतांत कितलीं जाणां चमकून आपल्या गांवघराक वचपाचेर थोडे वाटेर आसा, थोडे कडेन पावली, कांय जाणां बाबा पावूंक ना, वाटेर मरून गेलीं. जेवण खाण सारकें ना, दुसऱ्यो गरजो फावो त्यो सवलत्यो नासतना दुखीन वडवड्यांनी कितल्या आमच्या बाबा भयणां कश्ट काडटात. मंगळा जेसू ह्या सगळ्या बाबा भयणांक तुज्या हातांत घालता आसतना तुजी दयाळाय आमचेर घाल. ह्या वेळार आमी एकामेकाक आदार करूं पडटा ते भाशेन. एकामेकाचे घर बांदतात आमी पावूं. एकामेकाचे हुस्के कोती आमचे करूं. हे दिशेन जायते आमचे भावा भयणां त्याग करून आपलो वेळ दिवन असल्या भावा भयणां खातीर वावरून फुडें सरले. जावं बरे काळजा मनाचे जमेन आमचे पवित्र सभेन कांय कांय कुडींनी आमचे पवित्र सभेचे फुडारी आपल्या फिरगोजकारांक घेवन थोड्या यादलेपणाच्या किस्मांच्या हादरीच्या मार्गदर्शना वरवीं सगळ्या वावरांचेर आशिर्वाद घाल.
तूच आमकां सगळ्याक राग आनी सांबाळ. मंगळाचे सो आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक तुज्या हातांत आमी घालता. तांचें शिकोवप, तांचे हावेस, तांची सपनां, कांय जाणांचे फुडाराचे येवजण आसल्यो. कांय जाणांचे कडेन शिकप सुकोवन ते आपूण वावराक वचूंक सोदताले. थोड्यांचे फुडें पावन घुस्पलां. तांचे हावेस आसले, सपनां आसली, येवजणी आसल्यो, ते फुडें हाल्ल्यात. मंगळाचे सो आमच्या तरणाट्याचेर उसने सपनां घेवन जियेतल्या आमच्या बाबा भयणाचेर आनी आपले भरवोसो हावी नासतना तुजेच कुशेचेर पातयो. तूं दाखयता ती वाट आनी चलू. तूं जिविताचो उंडो ह्या जिविताच्या उंड्यार ती चिटकून आसूं. तुजी कृपा हे आमचे पिरगोचेक आमच्या हातांत घालता. दर एक कुटूंब आमी तुका भेटयता. आमचे क्रिस्ती घराबे आमी तुज्या हातांत घालता. सगळ्या आमच्या भावा भयणांक तुजे स्वाधीन आमी करता. आमच्या कुटुंबांनी मोग भावकोण समजिकाय अदीक वाडो. ज्या घरांनी तुफानाक सांपडल्यात, ज्या कुटुंबांनी थोडे घर समोज वाडला, थोडे बोगसोणे उणें जातात, एकामेकाचे गुन्यांव जातात, लोकनीत जिविताची कृपा कुशळकाय उणी जाल्या, थोडे फुट्यो पडल्यात. राग किडो येवन घरचे भायर दुखयतात कसली उतरां वापरून. ते सोंपून मजबूत आसलेले दील जाल्यात. फुडें कांय जाणां परतून एकठांय जावंक प्रयत्न करतात. पूण थोडे फावटी बोड मेळना, खुशी आसा, पूण कितेंय तरी ओडून दवरता. मंगळाचे सो वेदी मुखार येवन एकामेकाक मोगाचें उतर दिल्लें, विस्वासाचें उतर दिल्लें. हें उतर सांबाळून एकामेकाक भोगसून ताचे मदें उपरासलेले सगळे थोडे सुदावे करून तूंच कृपा दी. जे आमच्या बाबा भयणांनी आपणाक आसत आमकां मागूंक विनंती केल्या ताकाय आमी तुज्या हातांत घालता. आमचे कुटुंबाचे वांगडी, आमचे माय बाय, भाव भयण, शेपाय शेमाय, आमची भुरगीं बाळां, निकतीच जल्मल्लीं सोपुल्लीं भुरगीं, ज्यो आवयो जाच्या कुसव्यांत भुरगीं आसात, सगळ्यांक मंगळाचे सो तुजे स्वाधीन आमी करता. आमच्या घरांनी बरे थोडी बाबा भयणां जाणटी पिराये एकसुरी, थोडी आंतरुणार आसात, थोडी कडेन दुसरे वेगळे पिडीक कश्टवतात. मंगळाचे सो तुज्या पवित्र आसणे, जिवे आसणे, बेकवडीचे आसणे, तुज्या आसण्या उदेशी सगळ्यांक धारण हाड. तुजे बेकवडी फावो कर. तुजी खुशी वळखून घेवन तुज्या मोगान जिवन तुका चिटकून रावून तुजो आशिर्वाद, तुजी कृपा आमचे खातीर. संस्कार
Gospoda तुझ्या हिरवाळू आमचो बाबा स्वर्गोते विश्वय दिना प्रीतीच्या बाबाच्या चैती बोलताच्या देवा एकावच्या पाच्या संस्कारात तुवें आमकां कुश्टावना चौगडास घडून दवरला तर तुझ्या मासा रक्ताची पवित्र गुडाची भक्ती करू आणि या वरवीं तामन आसतना तुझे सरवणेचो फळ बघूंक आमकां फावको तुजोची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना संसार सोपोर्या तुमचे संगाती हावासा संसार सोपोर्या तुमचे संगाती